तुझ्या घरचा धावधनिया तुका पोळवा शेता तुका मेळवा त्रेता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता तुका पोळवा शेता तुका मेळवा त्रेता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका तो माका हरे दिस तुझे बगर मागला जिये नाका मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडे नाका तो माका हरे दिस तुझे बगर माका जिये नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या घरचा गावधनिया येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या घरचा गावधनिया तुका पोळवा शेता तुका मेळवा त्रेता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता तुका पोळवा शेता तुका मेळवा त्रेता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता मोजा गवळ्या मोजा इष्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका सैतो माका तुझे मिणे माका रावो नाका मोजा गवळ्या मोजा इष्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका सैतो माका तुझे मिणे माका रावो नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या घरचा धावधनिया येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या घरचा धावधनिया तुका पोळवा शेता तुका मेळवा त्रेता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता तुका पोळवा शेता तुका मेळवा त्रेता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे व आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे असो. जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो दैवी कुटुंबाचे संदेश जावन 3 दीस कुटुंबाचे पेस्त आचार सुंक हांगासर आमी सांगाता मेळ्ळ्या संवसारांत लोक स्वार्थी जाला ती जाली तांचे कुटुंब जालें आवय बापाय जालीं तांची भुरगीं जालीं आनी संवसारी जिविता करता तांचें जिवीत सीमीत जावन आसा पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही हांगा जर तर आमी जेवच्या एकवटांत आसा थंयसर आमी जेवच्या एकवटांत आसतले आनी तो एकवट जोडचे खातीर तुका आनी म्हाका आमकां जेवच्या उतरां मुखांत हें सत्य कळीत करन आज ह्या दैवी कुटुंबाचे संदेश जावन जिवंक ताणें आमकां प्रत्येक तरान हें भाग फाव केला देखून सोम्या सेवा आमचो एकवट थीर दवरया आनी कोण सोम्या सेवा एकवटल्यांत तांचे सवय आमचो एकवट घट करूंक आमी करपा मागया आनी जर तर सोम्या सेवा एकवटांत रावूंक आनी कोण सोम्या सेवा एकवटल्यांत तांचे सवय रावूंक आमी सुकल्या तर त्या जेजू लागच्यान एकामेका लागच्यान भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटां धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संफार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर्पददा देव आमचे काकळत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता पाव आमेन. सोम्या सोम्या Krista kaklotka Krista kaklotka Somia kaklotka
आनी शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वोदेरा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासो आम्ही तुका वाकरता सोफिया येजो प्रेसा बापाच्या एकलाच कोता सोफिया देवा देवाची श्रेणी तो संसाराचे पागाताय आमचे बापोता तो बापाच्या बोजा बसलाय आमचे मागे मानोगे कित्या पवित्र प्रसंगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो विश्वास एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या पुता संवसाराक तुवें धाडले ताका वळखून ताजो पाटलाव करूंक आनी ताजे एकवटांत रावून तुका वळखून तुज्या एकवटांत येवंक तुवें आमकां वाट उक्ती केल्याय. देखून सदांच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक आनी कोण ताच्या एकवटांत आसात त्याच एकवटांत आमी सर्वां संगी तुजी भुरगीं जावन जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. हें मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. कोरिंथकारांक पयलें पत्र अध्याय 3 वळ 18-23. 1 Corinthians chapter 3 18-23. तुमी कोणी आपणाक स टकोवचे नाका. जर एकलो ह्या संवसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जाणार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुदवंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज. कित्याक ह्या संवसाराची जाणवाय देवा उजीर एक पिशेपणूच सय. पवित्र पुस्तक असो म्हणटा बुदवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपटोवन घालता आनी तेंचं पुस्तक परत्यान म्हणटा बुदवंताची चिंतना कितली पोकळ म्हूण समी बरो जाणा. ह्या पासत मनशा विशयान कोणी बडाय चिंतची न्हय. नीज जावन सकळी तुमचेंच पावल जावं आपोलो जावं केफस जावं संवसार जावं जिवीत जावं मरण जावं आतांचो वा फुडलो काळ जावं हें सगळें तुमचेंच पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतर हें देवाची उडोपकार हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 तुझ सर्वाज्ञा भक्तीने आणता तुझ नियमा उर्बेना पाता तुझ उपदेश हांव ते पातेता सोम्याचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तोका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 5 वळी 1 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 5
verses 1 to 11. पहिल्या शिसांचे आपोवणे. एक दीस गेनेझारेत सरोवराचे तडीसर जेजू उबो आसतना देवाचे उतार आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडातालो. थोळ सरोवराचे तडीक लागल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो. पागी दोनींतले देंवन आपलीं जाळां धुताले. तांतले एका दोनीर सोडून ती सिमांवची 2 तडी तावन तिकेशे मुखार सुटोवन रावंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोनीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जातासर सिमांक सांगलें, 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी माशली धरूंक तुमचीं जाळां देंवया. तवळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टाल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव झाड देंवयता. जाळां उडयल्लींच माशलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली. जाळां पिंजोंक जालीं. तवळ दुसऱ्या दोणींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमो करचें तांकां हात भाशेन तांणी आपयले. ते आयले आनी सांगातां मेळून दोनी दोणींनी तांणी माशली भरली. इतली की दोनी दोणी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमोन पेद्रुच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयस सर सोमया, हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेल्या माशलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस्त विजमीत जाल्ले. तेच परी सिमांवचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंवूय विजमीत जाल्ले. तो जेजू सिमांक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. दोनी तडी काडटास सकट सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. जेजूक वळखोंक, ताचे उतार स्विकार करून ताचो फाटलाव करूंक जेजूचें येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यानो, पावस येयल्या दिसांनी शरण दिसो पावस आयल्या वेळार कितें जाता म्हणल्यार तुमी जाणात. आवर येता आनी ह्या फाटल्या दिसांनी गुजरातांत, आंध्रांत, ते विजयवाडांत, हैदराबादांत जायतो पावस येवन मार्गार सयत दवरलेल्यो गाडयो बुडल्यात आनी आवरांत जायतीं जानवरां वळून गेल्यात. तुमी जायते व्हिडियो पळयल्या जावं पुरो. त्या आवरांनी गाडयो वळोवन वेच्यो, ह्या जानवरां वळोवन वेची, ह्या रानवट मनजत्यो वळोवन वेच्यो. आनी अशें आवरां आयिल्ल्या वेळार आमच्या गांवांनी तुमी पळयलां, त्या आवरां सांगाता कितें सकट वळोवन येता म्हणून. कितें सकट वळोवन येता? रुखाचे पांटे, मातणी, नार्ल आनी मेल्ली मोडी. मातणी, रुखाचे व्हडले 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 पांटे, मातणी, रुखाडी, सुकल्लें रुखाडी, सुकोवन पडिल्ले रुखी वळोवन येतात. तशें न्हंयच्या तडीर वस्ती करचे एका घरांत विपरीत पावस येवन आवरां आयिल्ल्या वेळार घरचो मनीस बायलेक आनी भुरग्यांक सांगून म्हणालो, हांव इल्लें कितें आवरांत आयिल्लें कितें मेळटा जाल्यार तें रुखाड हाडूंक येता, आमकां जोडूंक कितें जाता आनी बरें रुखाड मेळ्ळ्यार त्या रुखाडा मारिपात कितें तरी करूंक जाता. म्हणून त्या आवरांत उदकांत तो वेता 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 आनी ताका पयसी एक व्हडलो ताका रुखाचो कुडको दिसता आनी थंय मुसार वचून वचून तो ताका घट्ट धरता. धरल्यार पावस चडत चडत वेताना आवरो वाडटा आसतना उदकाचो लोट आनी सडीत जाताना वो धरला थंय धन ताका तो घेवन फाटी येवंक जायना. फाटी येवंक जायनातल्या वेळार बायल म्हणाली, तुका फाटी येवंक जायना, सोड तो, सोडू आनी हे फाटी ये सोडू नाका तो आमकां. ताका धन गेल्यार जाल्यार ताका त्या रुखाडा सांगता, तुवें थंय वचून गुंडयेक पडटाय, सोड ताका म्हणून बोब मारता. पूण तो आयकना. भुरगीं बोब मारतात जाल्यारय तो सोडिना. गांवचो लोक उट्टू जाता आनी गांवचो लोक ताका थंयसर बोब मारता, सोड तो, सोड नाका तो, सोडू, तूं ये फाटी ये म्हणून ताणें बोब मारल्यारय तो सोडूंक आयकना. मातणी सभा जाण येता तरणाटे, सोड सायबा ना जाल्यार ताचे सांगता तूं वचून मरताय म्हणून सांगतना हांवें कशें सोडचें, हांवें ताका धरूंक ना, ताणें म्हाका धरला. हांवें ताका धरूंक ना, ताणें म्हाका धरला.
कोणें तुका धरला? मनीसार्थान तो म्हणालो, रुका सकूट कोणी, ही सिसीर, मोसाळे, क्रोकोडायल, सिसीरीन म्हाका धरला म्हणाल. सोडता गी, पाटी येवं जाता गी. हां, देखून आज भाव भयणीनो, अशी जावन नजो तुजी आनी म्हजी आमची परिस्थिती. ह्या संवसारांत जिवच्या तुका कोणें धन दवरला? ह्या तुका कोणें धन दवरला? ह्या तुवें कोणाक धन रावलाय? आज हें उतार आमच्या मतींत तिके आटोवया आनी त्या वरून तुका सोडूंक जायना आनी जेजूचो पटला करूंक जायना. जेजूची येवंक जायना तर कोणें तुका धन दवरला? ह्या कोणाक तूं धन रावलाय म्हणलें एक घडी आमी आज नियाळ करया. लुकाच्या वांजेलांत अवसर 19 वळी 51 10 म्हण आसा तुमी आयकल्यार तें जाखेवा विशयांत आसा. लुकाचो वांजेल अवसर 19 आनी वळी 51 10 एक घडी जाखेवाक पयलीं आमी इल्लें आयकोवया, पळोवया ताच्या जिवितांत कितें जालें म्हणलें इल्लें समजून घेवया. लूक चॅप्टर 19 वर्स 1 to 10. तो एरिकोन भितरसन शहरांतल्यान सोलोन वेतालो. जेजू एरिको शहराक वेता आनी शहरांतल्यान तो सोलोन वेता आनी तो एरिको शहराक येता म्हणून जेजू विशयांत आयकल्लो एकलो मनीस आसा. कोण तो? वास ते जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागार असो मुखेली सुंकागारां समूह केली. आनी दुडवादीक मनीस दुडवो आसलो. आदीक मनीस जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीकसा शेतालो. आश येता. जेजूक पळोवंक आश येता. आत्तां म्हणलें न्ही, तुका पळोवंक आश येता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आश येता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. जेजूक तो पळोवंक आश येतालो, जेजूक तो मेळोवंक आश येतालो. पूण तो मोठो जाल्ल्या पूण कितें अडखळ आसा? मेळोवंक जाय, पळोवंक जाय, जेजू रावोंक जाय, पूण अडखळ आसा ताका. आनी जाकेवाची अडखळ कितें? ताची स्कूड. ताची स्कूड ताका अडखळ. जेजूक पळोवंक, जेजूक मेळोवंक, जेजूशी येवंक. तरी तुका जेजूशी येवंक, जेजूक मेळोवंक, जेजूक पळोवंक तुजी कूड तुका अडखळ गी. म्हळें सऱ्या कुडीची खंयची एक तुजी संवय तुका अडखळ गी. आज कूड आमकां कितली आड रावल्या. म्हाका जेजूशी येवंक कशी आड रावल्या म्हणलें आमकां सांग विचारया. आतां कूड म्हणटाना कुडीक संबंद जाल्ल्यो करण्यो, कुडीक संबंद जाल्लीं कामां, कुडीच्यो गरज्यो, कुडीच्यो मरज्यो. साबार जाणांक आमकां आमची कूडच जेजूशी येवंक. आतां साबार जाणांक आज येवंक कुशी आसली जावं पुरो, आळसाय जावं पुरो, या काल रातींक इंगी फंक्शनां गेल्लीं आनीक न्हिदोन आसा जावं पुरो, या आनीक थोड्यांक थोडी खाराण आसा जावं पुरो. पूण हांगा सुमार जाण तुमी आसात. आतां वचप आसलें आमची भयण मेलिटा. हांवें विचारलें साबार म्हळ्यार आतां तें काम करता ऑफिसांत. रजा काडली गी? ना आज रजा फादर. तरी आज मात गे रे ते. ना फाल्यां हें आसा, फाल्यां रजा काण येता रे तरेक. परवां कशी रजा आसा? 3 दिसता न्ही? पळया न्ही गे. आज रजा आसा, फाल्यां रजा काडटा, परवां कशी रजा आसा? 3 दीस ताका जेजू सांगात रावोंक, जेजूक मेळोवंक, जेजूक आयकोंक खुशी आसा. पळयाक मन, पळयाक त्याग पळया. पूण साबार जाणांक मोग ना जेजू थंय, मात्र न्ही तो त्याग करूंक तांकां मोनी ना. पूण जाकेवाक एक आशा आसली. कितें ती आशा? जेजू कोण म्हूण पळोवंक. जेजू कोण म्हणून पळयचें. जेजू विशीं आयकलां ताणें. जेजू विशीं आयकलां. पर आमी हांगा आयतार हांगा हें जालें कितें, आमच्या 7th आसल्यांचें पळय काम जालें. म्हाका दनपार वचून जावन आमच्या बिल्डिंगाचें काम करता तो भाव बटन काम करयता सगळें. ताच्या भुरग्याचो हें आसलो पयलो कुमगार. दनपार वचून जावन आमी संजेर एक घडी वचून मागणेकर मेळोन आयल्या. आनी आमी हेच्या पयलीं तडपाद्राप येवन गेले. आमी आयिल्ल्या उपरांत एकलो आयलो. आनी ती बटनाची मिसेस म्हणटा, कोणी येवन दीत, कोणी वचून दी फादर, कोणी कितें म्हणून दीत, म्हाका कळीत आसा तुमच्या रितीन तेवन कितल्या जाणांक बरें जालां, कितल्या जाणांक गूण जाल्यात, कितल्या जाणांक जेजूची वळख जाल्या. हांव जाणा. थंय येवन बरो जाल्ल्या बरी, लोक खंय वचून बरो जावना म्हणल्यार हांव जाणा. कोणीय म्हाका कितें म्हळ्यार म्हाका कांय परवा ना म्हणाले. धैर्य पळया.
आम्ही ते पावच्या पयलीं साबार जाणी येजाक येवन गेले. आमी आयिल्ल्या उपरांत ते येयले. दनपरां आनी तो आसले. पूण एका भयणीचें धैर्य पळया. कोणाक साक्स? कोणाक साक्स? देखून हें जशेंच जाकेवानी जेजू विशयान आयकल्लें. जेजू शिकोवन दिता आनी जेजूक मेळिल्ले, जेजूक पळयल्ले, जेजूक वळखले सकट बरे जातात, गूण जातात, सकट आयकल्लें ताणें. दुडवादीक मनीस हाजे पयलीं आयकल्लें तें. सुंकाकारां समूह केली. समाजांत व्हड स्थान मान ताका. पूण आपली स्कूर ताका एक अडकळ. कित्याक अडकळ? कुळ्ळा बसकू, कुंटा. पूण आपणाची स्कूर ताका अडकळ म्हणून तो फाटीं सरलो ना. कितें करता? देखून ताका पळोवचे खातीर, पळोवच्या खातीर, तो जम्या मुखार धांवून वचून जेजूक पळोवच्या खातीर, जेजूक आयकोवच्या खातीर, जेजूक मेळच्या खातीर, जेजूक वळखोवच्या खातीर, जेजूक रावच्या खातीर तो कितें करता? जम्या मुखार धांवून वचून जो सुरू जावन थंय ओट्टू जावच्या पयलेंच तो मुखार वचून धांवता. एक रुमडीच्या रुखार चडलो. पळया न्ही, आपणा ते उणेपण आसा, आपणाची कूडच एक अडकळ म्हणून तो फाटीं सरलो ना. मना सिद्धल्ली मन आसल्यार वाट आसा. मन केल्यार सकड साध्य. जो आमी मुखार धांवून वचून पळया न्ही, मोठो जाल्यार कितें? रूख मोठो आहे. तूं मोठो जाल्यार कितें? सिडी मोटवी आहे. पळया न्ही भाव भयणीनो, हांव सबार फुडें आमकां अशी जाक्यो बरी ही आलोचना येना. हांव मोठो जाल्यार कितें? रूख काय मोठो न्ही म्हज्या खातीर. तर देवान रूख कितें केला? ऊंच केला. मातनी सडच्या बरी फांटे केल्यात. केदाळ आमी चिंतलां कशी देव पळय आमकां एक वाट तयार करता. धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो. रुमडीचो रूख, रुमडीचे रूख पळयल्या तुवें कशे आसतात? सीदा माडयो बरी आसतात न्ही गी? ह्या माडा बरी आसतात गी. रुमडीच्या रुखांक थंय ते गांठी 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 आसतात, सोडूंक सुलाब. फांटे आसतात. मात्र मुळांत अंतूत ल्हान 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 फाट्यांक रुमडा बरो नासतात. सोडूंक सलीस. आतां रुमडीच्या रुखार बसल्यार भाव भयणो ताका आनी एक अडकळ आसा. जेजू त्या वाटेन येतलो ताणें पळयला, तो जाणा. आनी जेजू आयिल्ल्या वेळार कितें करता? त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन कश्ट काडिल्ल्या, त्याग केल्ल्या, सॅक्रिफायस केल्ल्या, आपणाक पळोवंक खुशी वेल्ल्या, इतले कितें म्हणटात वावूंट काडन म्हज्या खातीर रूख सोडून बसयल्ल्या जाक्या वेशान जेजू कळना गे. तुवें कितलो त्याग केलाय म्हणून कळना गे. उडूल बाबा विजयान एक तुमकां ल्हानसो एक दाखलो दिलो न्ही गे. तुका देव जाय गी, तुका मोबायल जाय. तुका देव जाय गी, तुका लॅपटॉप जाय. तुका देव जाय गी, तुका पयशे जाय. तुका देव जाय की डॉल जाय. भुरग्यांक कितें विसलें? गॉड विसरूना ताणें. गॉड आनी साखर विसरूना. म्हाका हांव हेपटी वीज जालो तुमी खंय गॉडूच गॉडाच्या डब्यात काडून येवन येतात कोण आमी चिंतले आस. कोणाक विसलें ताणें? सरस्पराक विसलें ताणें. आनी सरस्परा विसरल्या वेळार कितें जालें? जाय जाल्लें ताणें आशिल्लें. कितले फावटी सांगलां कम टू जिजस टू गेट जिजस. आनी जेजू मेळ्ळो तर? जेजू मेळ्ळो तर सगळें मेळ्ळें. सोदा तुमी पयलें सर्गीचें राज आनी ताची नीत सर वस्तू देव तुमकां पळया न्ही गे भाव भयणीनो. जेजू मेळ्ळो तर सगळें मेळ्ळें. आनी हांगा जेजूक पळोवंक आयिल्लो तो ताका पळोवन जेजू कितें म्हणटा? जाकेवा, तूं इतलो त्याग केलाय, तूं इतलो सॅक्रिफायस केलाय, इतली व्हांवून काण तूं सोडून बसलाय, म्हजे खातीर राखोवन बसलाय इतलो वेळ. जाकेवा वेग्गी सकला देव. टाटा म्हणालो आनी गेलो. बाय बाय सी यू म्हणून गेलो.
कितें म्हणून जाकेवा वेगी सकला देव तुजो त्याग कितलो आसा म्हणजे असो पळयता. मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्सा संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका. आमच्या मदें आसात भाव ऑर्लांडो आनी इनाशियो. पोरुसू शुक्राच्या सोनवाच्या रितीर घेवन गेलो भाव ऑर्लांडो आदल्या हप्त्यांत. वय मू आयलो तुमी पळयला वय की न्ही. आज फाल्यां पुरो 3 दिसां परत्यान आयला वय मू. मात्र न्ही ताज्या कामाक रिजायन करून आयला. ताज्यांत स्टार हॉटेलांत ताजें मेंटेनन्साचें काम आसलें रिजायन करून आयला. आनी की जायती वर्सां ताका वावर करीत. आनी तो म्हणटा हांव फ्री. कित्याक फ्री विचारा ताका. सांगतात हांव आतां फ्री जालो. सकाळीं उठून पवित्र पुस्तक वाचपाक आनी इल्ली कितें वेजिटेबल गार्डन करपाक. हांव फ्री जालो मागणें करपाक स्तुती करपाक. हांव फ्री जालो फादरजिरीचें कितें शिकोवन आयकोपाक. हांव फ्री जालो म्हाका केन्ना जाय तेन्ना हिंगा रिट्रीटाक येवपाक. कित्याक फ्री कित्याक फ्री म्हण पळया भाव मेरेन. मात्र न्ही तो आनी आतां रिजायन केलें म्हणून ताज्या डिपार्टमेंटान 27 आसात पळय इंजिनियर. ते एक जाण इंजिनियर एकलो सुपिरियर काय म्हणटात मेन इंजिनियर आनी ताच्या आतां काल ते आनी ताज्या उपरांत सुमार 25 जाण असिस्टंट आसात. तांणी सगळ्यांनी म्हळ्यार कावारान ताका आतां हांकां म्हणटात एक गिफ्ट दिया म्हणून सगळ्यांनी. म्हाका गिफ्ट नाका तुमी कितें दिवंक आसा गिफ्टाक घालूंक आसा एक कितें म्हणटात रिमेंब्रन्साक कितें काणयोन दितात न्ही. ताज्या बदलाक ताजे पयशे तुमी कावारान घालून दिया. हांव ते वन फादर जेरीक दिता तो मीस भेटयतलो तुमकां आशिर्वाद मेळटलो म्हण आलो खंय. सगळो आनी कावारान तांचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन घालें आनी ते बरें कावार बंद करना आनी म्हाका दिला. आनी ताचीं नांवां आसात 27 जाणांची. दिल्लें कोणाक दिल्लें कोणाक ताका. पूण ताणें दिलें कोणाक म्हाका नाका. हें कोणाक जेजू उणें करता ताका. ताज्या त्याग ताज्या सॅक्रिफायस ताज्या बऱ्या म्हणून उणें करताय. ताका 4 बोटी आसा ट्युरिस्ट बोटी. त्या बोटीन ताका आनी पळया दोडत्यांनी तिरदोड्यांनी आनी कितल्या सड मापान जेजू ताका जोड दिता पळया. भाव भयणीनो त्याग भाव विनाश आसा. आतां 3 दिसांचे रेत्रेक आयला वय मू. हांगा आतां वस्त रेत्रेक आली 17 नांवां आयल्यान म्हूण सांगतास. तो म्हणाल ना फादर हांव सोनवारा फाटी वचून आयतार आनी एकल्याक घेवन येता. 2 जाण आमी रेत्रेक येता म्हणून. सोनवारा रेतीर जावन तो फाटीं गोंयांत येता. रातीं पावता 10:30-11 परतून रातीन त्या चेड्याक घेवन दुसऱ्या दिसा आयतारा 3 वरां भितर फाटीं पावूंक तो ताका आपोवन हाडूंक येता. कितें पळयता आमी धाकलो धाकलो जिवे जिवे धाकले. त्याग तुजो कितलो त्याग आसा. म्हाका घरा काम ना थंय वयसी हॉलांत वचून बसया म्हणलो तो त्याग न्ही. 3 दीस रांदी जेवण म्हणना थंय वचून नंतर रावया बरें जेवया म्हणलो त्याग न्ही. जाकेवाचो त्याग जेजून पळयलो. तुजो जागो तो न्ही जाकेवा. आसता न्हू ती वडणी ती आशा तुका आसली देखून. कसली ती आशा हांवें हाज्या पयलीं सांगलां न्ही दावीद रायक आसली ती एक आशा. किर्तन 27:4 Psalm 27:4. कितें ती आशा. सर्वेस्प्र लागीं हांव एकच मागता तेंचा वत्रेकता आशा येता म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत. सर्वेस्प्रच्या घरांत पळय पळय दावीद रायची आशा पळय सगळ्या म्हज्या जिवितांत एका दिसाक न्ही सरस्वतीच्या घरांत रावूंक. सर्वेस्प्रची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. सोबाय पळोवंक नियाळ करूंक मंदिरांत रावूंक हांव आशा येता. देखून हांवें सांगलें दावीद रायक आसली तीच आशा. एकच म्हजी आशा
म्हजो जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजो जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आशा. ती आशा तुका आसा जाल्यार तुजो जागो खंयसर जेजूच्या काळजांत जेजूच्या मनांत जेजू सवेन जेजूच्या एकवटांत. ऐका आतां मुखार जेजू कितें म्हणटा जाकेवाक? जाकेवा वेग्गी सकला देव. वेग्गी सकला देव. आज म्हाका हांव जेरिको वसाना, म्हाका जेरी नाका. म्हाका कोण जाय? म्हाका जेरिको नाका, हांव जेरी नाका म्हणून जेजू. तुमी पळय वेग्गी जाकेव जाय म्हणे. जेरिको छोड़ दो. किसको पकड़ो? जक्कया को पकडो. पयली लायन कितें म्हणटा? खंय वचूंक आसलें जेजूक? तो एरिकोन भितर सर. एरिकोक वचूंक आसलें. पूण हांगासर ताजो त्याग पळोवन, ताजो मोग पळोवन, ताजी वावण पळोवन, ताजो सॅक्रिफायस पळोवन जेजू कितें म्हणटा? जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन राव जाई. मन बदललें. तुवें तुजें मन बदलिल्लें, देव ताजें मन बदलिता. पळया भाव भयणीनो, तुवें कुशी वयल्या तो कुशी व्हरता. साबारपटी तुका कशें कितें म्हणलें समजना, पूण तो तुवें कुशी वयल्या पुरो तो तुका वाट दाखयता. आमी बेश्टे म्हणून वाट दाखय तो वाट दाखय सोमी वाट दाखय तो वाट दाखय हर एक दीस हर एक घडी तो म्हजे संगी रावो वाट दाखय तो वाट दाखय हर एक दीस हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळा तो वाट दाखयता. आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय म्हणटा. आनी एक अडकळ, आनी एक अडकळ जाकेवाक उपजाता थंयसर. सामाज येता न्हू. पयलें ताजी कुडूच अडकळ जाली ताका, आनी उपरांत आतां दुसरी अडकळ सामाज. ऐका सरारा देवून आयलो. जाकेव सारारा देवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत केलें. तुम्ही व्हड संतोशान स्वागत केला आनी संतोशान तुम्ही स्वागत करतात. पोरच्या शिकोवण्या वेळार बावडताची साक्ष दिल्या बारीकसाण सांगून कोण कोणाक आमी भियोन म्हणल्या बरी. तो सांगता वो सांगता आमी कोणाक मानवंक सोदता. तो सरारान देवून आयलो जेजू सरशी येवंक जेजू रावंक आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. ताणें स्वागत दिलो. पूण हे पळोवन तो पातकी मनशांचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोंक लागलो. आज तुका समाज तुजें कुटाम तुजें सैरीन दैरीन तुका अडकळ. लोक गुणगुणता. लोक आतां हांगा गुणगुणता. हाज्या पयलीं तुमी जायत्यांनी हांगा साक्ष दिल्या. हांगा मागण्यांक येतल्यांक जबार जाणांक गुणगुणतात. घरांतले भायर काडतात. ಬಹಿಷ್ಕಾರ ಬೇನಕ ಸಮಾಜ ಬಹಿಷ್ಕಾರ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಪುರಸ್ಕಾರ. ताणी भायर गेले कोणी भितर घेतला? हांवें कितले फावटी सांगला म्हाका ताणी भायर घाला पूण कोणी भितर घेतला? हांव कोणाचो जाला? हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू. समाज आज तुका आनी म्हाका आमकां अडकळ जावंक पुरो. आमची सिमळी कुटुंबाची आमकां अडकळ जावंक पुरो. आमचे सैरीन दैरीन आमकां अडकळ जावंक पुरो. पूण जाक्यो भियेलो गी ती गुणगुणतात म्हणून ती पुरपुरतात म्हणून ती द्वेषितात म्हणून ती ताजे विशीं खबरो करतात म्हणून भियेलोय. बदलाक तो कितें करता? वोट संतोश ताणें कोणाक? आपणाच्या घरा स्वागत केलो. आनी जेजू सांगाता रावच्या खातीर जेजूक आपणाच्या घरा स्विकार करच्या खातीर कसलो त्याग तो करता पळया भाव बरीन. मुखली ओळ. पूण जाकेव सकडावजीर उबो रावन म्हणालो म्हणालो पळय सोमिया पळय सोमिया म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो
हांव दुर्बळ्यांक आस्त म्हणटा नाका म्हाका वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरळ खेत्याक जो सोमी म्हजें वतें दाय ताका खंयचें सरे जाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरळ खेत्याक जाय सोमी म्हजें वतें दाय ताका जेजूक मेळच्या पयलें जेजूक भेटच्या पयलें जेजूक पळोवच्या पयलें ग्रेस काय ताका मुखार आसतली आस्त जाय मुखार आसली आस्त जाय आसली ताका ग्रेस काय जाय आसली ताका जेजू मेळ्ळ्या उपरांत तो कितें म्हणटा आस्त तितलो अर्द वांटो दांतलो एक वांटो दांतलो एक वांटो कालदो वांटो अर्द वांटो हाफ अर्द वांटो 50% कितें करता हांव दुर्बळ्यांक म्हणटा दर बोळ्याक म्हणटा म्हणटा कालच हो व्हिडिओ म्हाका फॉरवर्ड केला मागण्याच्या एका भावान इंग्लंडांत आतां 50% क्रिस्तांव लोक देव आसा म्हणून वळखना खंय आतांच्या समिक्षे प्रमाणे 10 वर्सां पयलीं 37% आसलो आतां 10 वर्सां उपरांत परतून समिक्षा जाल्या सेन्सस म्हणटा आमी इंग्लंडांत 50% लोक देव आसा म्हणून पत्ती येना ते आर नॉन रिलिजियस खंय खंयच्याच धर्मांत तांकां भावार्थ ना देव आसा म्हणली तांकां भिरांत ना आतां तूं दिल्यात 40 वर्सां पयलींच्या सकयले कितले पर्संट 30 वर्सांच्या पयले कितले पर्संट आनी 20 वर्सांच्या सकला कितले पर्संट म्हूण तेंय दिल्यात देव नाका तांकां तुका ताज्या पयल्यान तुमकां सांगलां न्ही परच्या परस 85 कोपेलां इगर्ज पुराय मुस्लिमांक तांणी विकल्यात वळख ना तांकां देवाची पूण हांगा जाकेवा जाता वळख जेजूची आनी जेजूची वळख जाल्ल्या वेळार जपळ्यांनी गी तो कितें म्हणटा आस्तींतलो अर्द म्हणटा म्हाका ग्रेस काय नाका म्हाका दुडू नाका म्हाका सुंकाकार मुखेली जावन ती पदवी नाका म्हाका सामाजीक स्थान मान नाका हांव दुबळ्यांक म्हणटा आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता ताजो संबंध तुटलो भाव भयणीनो ताजो संबंध आसलो दुडू आसोवें न्ही देव आसोवें ताजो संबंध आसलो ताच्या दुडू आसोवें न्ही लोकां आसोवें अन्यायान अनितीन ताणें दुडू कमयल्लो जायत्यांक ताणें लुटुल्लें बेस्टोन म्हणल्यार बरी तांचे कारणां वसूल करतालो तो संबंध होगडायल्लो ताणें देवा कडेन संबंध होगडायल्लो ताणें मनशा कडेन ताजो संबंध आसलो दुडवा कडेन ताजो संबंध आसलो ताच्या संखारा वरवीं ताचे सवें पण आतां कितें म्हणटा जेजूक भेटिल्ल्या वेळार जेजू आपणायल्ल्या वेळार आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक म्हणटा आतां खाली जाल्लो जगो कोणाक आतां तुवें खाली केला म्हळ्यार आस्तींतलो अर्द वांटो तुवें खाली केला म्हळ्यार तो खाली जाल्लो जागो कोणाक जेजूक आनी 4 वांट्यांनी तुवें पाटीन दिला म्हळ्यार अर्द्या वांट्यांत अर्द तुवें दिलोय जेजूक आनी अर्द उरलो अर्द्यांत परतून 4 वांट्यांनी तुवें दुबल्यांक दिलोय पेल्याक दिलोय कितलो उरलो खाली 10% आतां 50% तुवें दुबळ्यांक वांटून दिले 50%चो जागो देवाक दिले तुज्या जिणेंत वय उरल्या 50%, 40% तुवें कोणा अन्याय केलाय तांकां 4 वांट्यांनी पाटीन दितना 40% गेलो वय कितलो उरलो 10%. हांवें केदाळ म्हणचें सगळें तुजें जिवीत सुफळ जायचें जाल्यार तुज्या जिणयेंत तुज्या जिणयेचो अर्दो वांटो सरस्पराक आनी उरल्या अर्द्या वांट्यान 40% पेल्याक खाली 10% तुका तुजे खातीर तूं दवर आनी जिये आनी तेदाळ तुका कितें जातलें आयच्या दिसा जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी घराक बाचावी तुका बाचावी कुडीक बाचावी तुज्या आत्म्या बाचावी जिवाक बाचावी जाके म्हाका आसल्यो अडकळ्यो आसल्यो ताजीच ग्रेस काय ताका अडकळ ताजो दुडू ताका अडकळ आसलो ताजी स्कूड ताका अडकळ आसली समाज ताका अडकळ आसली हे सर कितें म्हणटा तो अडकळ्यांक तो कितें करता देगेक दवरता आनी जेजूक आपणायता आनी जेजूक आपणायल्या वेळार कितें जालें सोमी देव म्हज्या घरा आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आयलो
सोमी देव मोजा घरा आज आयलो राय स्वर्गीसो मोजो इष्ट झालो सोमी देव मोजा घरा आज आयलो राय स्वर्गीसो मोजो इष्ट झालो. आज असलो संबंध तुवें जेजू जोडलाय गे म्हणलें सवाल. हो संबंध तुवें जोडच्या खातीर आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजू आपयता आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकव्या. जेजू समें आसूंक रावूंक जियोंक सदां काळ ताजी खुशी पाळूंक आमी वाचता लुकास शुभ वर्तमान अवसर 5 वळी 1 ते 11. वयर कितें बरयलां? पहिल्या शिसांचे आपोवणे. शिसांचे आपोवणे. शिस जावंक आपयला. आपोवणे कित्याक? आज हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणे कसले मोजो शिसांच्या कोशेवो गे कोरेस्तोजो पाटलाव कर मोजो मोजो शिसांच्या कोशेवो गे कोरेस्तोजो पाटलाव कर मोजो. शीस जावच्याक आपोवणे न्ही का सभेचो सांदो जावच्याक न्ही का धर्मांत तुवें सांदो जावच्याक. आज हर एकल्याक संवसारांत हर एकल्याक हें आपोवणे जेजूचो शीस जावच्याक ताजो पाटलाव करच्याक. देखून हें आपोवणें तुवें स्विकार केलां गी म्हणलें सवाल. तें हांव शीस सोमी आसो हांव खंयच्याय धर्माचो शीस न्ही हांव खंयच्याय धर्माचो सांदो न्ही हांव शीस पाटलाव धरामी जेजूचे पाटलाव धरामी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे सांतेपणाचे पाटलाव धरामी जेजूचे पाटलाव धरामी जेजूचे पाटलाव धरामी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे सांतेपणाचे पाटलाव धरामी जेजूचे. जेजो पाटलाव करूंक तुका आनी म्हाका आज आपोवणें दिता. ताच्या पयलीं कितें करूंक आसा आयका. एक दीस गेनेसरेत सरोवराचे तडीसरशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतर आयकुवचे खातीर लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी लोकांचो जोमो आसलो देवाचे उतार आयकूंक. वाटेनेच्या वागा म्हाका कागा म्हळ्यार कोणी आपयल्यार येनात. पयलें कितें जायची पयलें कितें जायचें पळया हांगा पळया हें सन्निवेश पळया ही स्थिती पळया. पयलें जेजू कितें करता गलिलेच्या सरोवराच्या तडीर उबो आसतना देवाचे उतर आयकुवचे देवाचे उतार आयकुवच्या खातीर लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी उरडतालो. आमी जेजू शिस्त जालो देवाचे उतार आयकल्ले आपलो. ताच्या पयलीं हांव जेजू शिस्त न्ही. 7 दीस आमकां येजाकांक रेतीर तुमचे तशें लायकान दिल्ली देवाच्या उतरांनी मांडून हाडिल्ली रेतीर ती सकाळ तो सांज पर्यंत सकाळीं 7 ते राती 10 वरां पर्यंत रेसिडेन्शियल रिट्रीट आमकां थंयच रावंक आसलें रिट्रीट सेंटरांत. आनी पयले फावटी आमी देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडली मांडून हाडली रिट्रीट केल्ली. आनी तुमचे तशें लायक भावांनी दिल्ली. एकलो येजाक नातलो भियेनाकात बिस्पी नातलो येजाकी नातलो कोणी नातले. लायक भावांनी मेळून केरळांतून आयिल्ले बेंगलोरतावन आयिल्ले हैदराबादतावन ते ಒಟ್ಟು 25 जाण आसले टिमांत. आतां 25 जाणांनी रिट्रीट दिल्या हांगा आमी कितले सुमार 60 जाण ना हांगे टिमांत. 60 जाण रिट्रीट दिता ते ना न्ही. उतार दिवचे कितले गायन करचीं कितली संगीत घालचो कितलो वाचचीं कितलीं विनवणी करची कितली. पूण तांच्या ग्रुपांत खाली ते 1 जाण महादेवाचे उतार दिवंक 7 जाणां कोयरांत 10 जाणां उरलीं 15 जाणां थंय कॉपेलांत दिंबेर पडोन हात उबारून ह्या सांतां खातीर मागूंक. पातक्यां खातीर पातकी तुमी लोभ घाल्ले पातकी दोवे लोभ घाल्ले पळय सांत म्हणना ते ना. ओहो हांगा न्ही सरकार मात्र
तिका नाही सांगले पहिले देवाचे उतार ऐकले आपण 7 दीस आवलजेर पडलो भाव बहिणीनं 1995 ताच्या पहिले 5 वर्सां हे जग जावन आसलो मीस पेटोवनी आसलो मिसां गांवांत वावर करणी आसलो पण जे शिस्त जावन न्ही एका सभेचो सांदो जावन धर्मांतलो एक क्रिस्तांव जावन समाजांतलो एक सांदो जावन ह्या कुटुंबांतलो एक सांदो जावन पण देवाच्या उतार गुंडाहायन ऐकल्या हांव लजेक पडलो ह्या लायक भावांक आसली ती जन्वाय देवाच्या उतराची जन्वाय हांव दैवीक शब्दाच्या मेळ असो दैवीक शब्दाचो मेळ SVD सभेंत आसलो SVD म्हळ्यार सोचेता स्वबी दिवेनी लॅटीन तुमकां येना म्हाका येना पूण ताचो अर्थ म्हाका कोत्ता आसा डिवायन वर्ड मिशनरीज म्हळ्यार दैवीक शब्दाच्या मेळाचे मिशनरी म्हणून तातूंत आसलो पण म्हाका देवाच्या उतरांची कांय गिन्यान नासली म्हाका नासलें हेरांक आसा येना म्हाका कळीत ना काल एका भयणीन सांजेर फोन करून सांगलें फादर तुमचे बरीच देवाचे उतार सगळ्यांनी दिल्ले जाल्यार आज सगळो संवसार जेजूक वळखा तो म्हणून पण म्हाका वळख दिली तुमी म्हळ्यार तुमी न्ही तुमचेच आसल्या देखून आज धैर्य घेया त्या दा आमकां 8:30 जाणांक या त्या भावांनी मेळोन देवाचे उतार दिवन आमकां वळख दिल्या जाल्यार तुमी इतल्या जाणां कित्याक धैर्य ना दिया धैर्यान उलया देवाचे उतार हांगा देवाचे उतार आयकल्या उपरांत भाव भयणीनो त्या वेळेर तडीर सरोवराच्या तडीर देवाचे उतार आयकूंक लोक जमो जातालो देवाचे उतार आयकल्या शिवाय भावार्थना देवाची वळख जायना जेजूची वळख जायना जाके जेजूक मेळोंक आयलो पळोवंक आयलो आयकूंक आयलो कित्याक ताणें आयकल्लें जेजू विशयांत आनी हांगा हे लोक देवाचे उतार आयकत आसतना कितें जाता तवळ सरोवराचे तडीक लागुल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो बागी दोणींतले देवोन आपली जाळां धुताले लोक हांगा देवाचे उतार आयकूंक आयल्यार हे लोक देवाचे उतार आयकनात कितें करना आसात तुमी पिकनिकाक गेल्या वेळार तुमी थोडे फावटी दर्याच्या तडे पिकनिकाक येता वयमू ते माश्टले धरतले पिकनिकाक येता ते तुमी थंय वचोन दर्या तडेर बसोन बरें पिकनीक करतात ते माश्टले धरतले दोनी येतले ते पिकनिकाक आयल्या ते हांगा ते देवाचे उतार आयकूंक येवनात ते दर्याचे काय तडीर आसले दोणी आसल्यो आनी तांतले एक दोणी सोडून ती सिमांवची दोण तडी तावन चिक्केशे मुखार सुटोन रावूंक ताणें तांकां सांगलें उपरांत बसून दोनीर तावनच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो आतां हे दोनीचेर माश्टले धरतात म्हणून हांकां देवाचे उतार नाका तांच्याच दोनीर बसता जेजू आनी माश्टले धरचे तांकां आडयता आनी तांणी देवाचे उतार आयकोवचे बरें लोकांक सांगता हांकां आयकाचें की नाका दोनी हांच्यो हांच्या दोनीर बसला सोडून येता ते राखाचें की नाका नाजाल्यार ओरी जाल्यार लोकांक कितें बसून पळय तांकां एक कशें करता भावार्थ उपजाचें जाल्यार हाज्या पयलीं तुमकां सांगलें न्ही रोमाग्रांबल्या पत्रांत 10 आनी 17 कितें म्हणटा संदेश तर संदेश आयकल्ले नेमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमती संदेश आयकूंक देखून मेळटा उपरांत कितें जावंक आसा तो भावार्थ उत्पन्न करचे खातीर भाव भयणीनो जेजून पयलें शिकोवन दिवचें पडली आज 6 जाणांक आतां काल एका भावाचे म्हाका बँगलोर फोन तो सीधा फोनार म्हाका थोडे डावट आसा ती सारूंक जाय म्हणटा फोनार हांवें सांगलें काल तुजे फोनार उलोवन तुजे डावट क्लियर जायना सायबा शिकोवन आयक म्हणून ताका 3 शिकोवण्यो धाडल्यो ताका बाप पूत पवित्र आत्मा ते एक म्हणलें जायचें खंय आनी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान घेजय की या जेजूच्या नांवान घेजय म्हणून आनी एक सवाल हांवें सांगलें फोनार उलोवंक जायना देखून देवाचें उतार आयक नाजाल्यार बँगलोर आसा हांगा हे रितीर कर तुका तो समजता संदेश आयकल्या वरवीं आतां आमकां भावार्थ कसो आयला संवसारी लोकांक आयल्या ते आतां खूब भुगान येवन आसात वय मग तुमी कालें घेवन आसात बऱ्यांतलें बरें कामान बरें लांबावा लॅन्सीन आजर आसा आज घरा एक प्लेट तरी आसा जेवणाक पूण हर एकल्याक एक बाई पळयत पुस्तक पोटाचे खाण खावंक प्लेटी हातान घेवन येतात पूण आत्मीक खाण खावंक तो एक आसोय थोडे फावटी डावट आसल्यार खंय उतवार तो खंय पुराय धुळीन भरलेलो भावार्थ केदाळ येता भाव भयणीनो
देवाचे उतार देवाचे उतार दिता ते आदार पाळतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचे उतार दिता ते आदार पाळतेल्यांक मेळटा. पळया न्ही आमी कितले भागी पळया. त्या लोकांक देवाचे उतार मेळनासतना आज देवूच ना म्हणटात. आज तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार मेळयल्या वरी खऱ्या देवाची वळख जाल्या की नाही. जेजूतय जेजून आमकां बापाची खरी वळख दिल्या की ना. आनी जेजूची वळख आमकां देवाच्या उतरां आमकां जाल्या की ना. आनी जेजून दिल्ल्या पवित्र आत्म्या वरी सता मिसर गुडतो पवित्र आत्मा आमकां उगडापें करता की ना. आज बाप पूत पवित्र आत्मा आमकां कोण म्हणलें कळीत जाला की ना. बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत रावन देवाची भुरगीं म्हणून आमकां साध्य जालें की ना. आज आमी संतोश पावजे. आमचें हें कुटुंबाचें फेस्त म्हळ्यार न्ही भायर करतात तसलें. आज आमकां एकवट येयलां. एकवटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता. एकाच काळजान तुजो मोग करता. एकवटांची एकवट दैवीक एकवट डिवायन युनिटी. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा कशें एकवटल्यात तशें बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची खरी वळख जेजू थंय आमकां मेळ्ळ्या देखून देवाच्या उतरां मुखांतर आज हो एकवट. साबार जाण नात भाव भयणी. व्हडली भावान सारकें सांगलें आमी देवाची भुरगीं कशीं जाता म्हणून. आपशेंत आमी देवाची भुरगीं जायना. संवसारी लोकांक कळीत ना. कोणाक देवाची भुरगीं म्हणटात. जुवांच्या पयल्या पत्रांत जुवांचो वांजेला वसो 1:12 सौम्याक जेजूक स्विकार केल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं. नाजाल्यार आमी देवाची भुरगीं जायना. मागीर दुसऱ्या वाचपान ते आमकां आयको मेळटलें. ऐका पूण आपणाक स्वीकार केल्या ताका स्विकार केल्यार मात्र कोणाक जेजूच स्वामी म्हणून स्विकार केल्या मात्र जेजूच्या एकवटांत रावल्यार मात्र. जर तर हांगा आसलें तुमी कोणी म्हाका आयकोवची कोणी आसूं दी त्या संवसारांत. जर तर हांव जेजूच्या एकवटांत ना हांव देवाचो भुरगो न्हय. क्रिस्तांव जावं पुरो. बाप्ती मेळ्ळा जावं पुरो. ह्या इगोजेंत तुजें रेस्पेर जाला जावं पुरो. ह्या इगोजेंत जालां भायर आनी खंय पडलें तें जालां आनी खंय देवळांचें जालां जावं पुरो. आमी देवाचीं भुरगीं जायना. वास्ती वळ पूण आपणाक स्वीकार केल्या ताका स्विकार केल्ल्यांक जेजूक स्विकार केल्ल्यांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक जेजू म्हणल्या नावाचे विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावची. देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. हक्क ताणें दिले. आमी भुरगीं देवाची. आमी भुरगीं जेजूची. आमी भुरगीं देवाची. आमी भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची. जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची. आमी भुरगीं जेजूची. आमी भुरगीं देवाची. आमी भुरगीं जेजूची. पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूचो. बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें. पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूचो. बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें. उडली बाबान तें कंतार काडलें वय मू. मागीर बरें करून गुंडायन वाचा. तातूंत अर्थ सागिना आसा की ना. कितें म्हूण आसा मागीर. आमी रचना देवाची. आमी मनशा सैबाची. आमी रचना देवाची. आमी मनशा सैबाची. वर्णूक आमकां हाडला कृत्यां देवाची. उजवाडान दवरला हांसून जियेवची. वर्णूक आमकां हाडला कृत्यां देवाची. उजवाडान दवरला हांसून जियेवची. आमी रचना देवाची. आमी मनशां सै. आमी मोतयां जेजूची. आमी देरवीं सोम्याची. आमी मोतयां जेजूची. आमी देरवीं सोम्याची. मोगान आमकां भरला आमी ताच्या कुटुंबाची. कुरपेन आमकां भरला आमी ताच्या राजाची. मोगान आमकां भरला आमी ताच्या कुटुंबाची. कुरपेन आमकां भरला आमी ताच्या राजाची. आमी मोतयां जेजूची. आमी देरवीं सोम्याची.
आमी मोतया जेजूची कितली मोलादीक पळय हांव आनी तूं आमी जेजूक ताजे एकवटान आमी रावल्यार देखून आज बाबा हो एकवट गरजेचो आनी हो एकवट जोडीचे जाल्यार देवाचे उतार गरजेचे देखून आपल्या शिसांक विसच्या पयलें जेजू कितें करता आयका ताणें उलोवन जातच सिमांक सांगलें 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक ताणें तुमची उलोवन जाळा जातस देवया. ताणें शिकोवन दितस देवाचे उतर आयकल्ल्या नंतर देखून आमची मागणी तुमची मागणी जेजू म्हाका केदाळ दवरची तुमी देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत भावार्थ तुमकां उब जाल्ल्या उपरांत पत्तीनी तुमची खरी जाल्ल्या वेळार आज 6 जाणां तांची त्या सवन धाडटात काल राती आनी एका भयणीन धाडलां दुबयतावन ताजो भाव खंय हांगा खंय माशले धरून गेलो खंय माशले धरताना सोजान गेले खंय एकलो मेलो खंय मेल्ल्या उपरांत ते पाटी येताना ताका घरा येताना ताका धरलें खंय म्हळ्यार आंगार आयलां खंय आनी आतां माग खंय आतां तो मेलो म्हणून हांव येता म्हणून उदकां उडो येता खंय कशें मेळचें बाबा जिवीत देवाचें उतर वरी मात्र देवाचें उतर आयकल्यार मात्र भावार्थ उत्पन्न जाता आनी संदेश कोणा विशयांत उडो आयकलें संदेश आयकल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी संदेश क्रिस्ताक जेजून कोणाक प्रगट केलो ताकाच प्रगट केलो की ताजे रास प्रगट केले पूण तुवें आनी हांवें आमी कोणाक प्रगट करची जेजूक प्रगट करची आमी सगळ्यांक जेजूच्या एकवटान हाडचे खातीर तुजें आनी म्हजें आमचें काम लोकांक साबेंत समाजांत ह्या धर्मांत हाडचे खातीर न्ही म्हजें आनी तुजें आमचें काम कितें जायचें हर एकल्याक जेजू तें हाडचे खातीर कशें फिलिपान नातानायलाक हाडलें आंद्रेस अशें आंद्रेन येलें जेजू अशें आनी नातानायल कोणाचो जालो फिलिपाचो जालो आंद्रेसो जालो कोणाचो करो इज्रायल गार आचे तें कापट इज्रायल म्हळ्यार पर्जा विंसून काडलेली नातानायलान जेजूक विंचलो आनी जेजून ताका विंचलो आनी तो जालो जेजूचो तुवें कोणाक विंचलाय म्हाका कोणें विंचलां तुवें कोणाक विंचलाय हें सारकें जायचें देखून तांणी सांगलें विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें ताणें तुका विंचून काडला पावना तुवें ताका विंचून काडला म्हणजे दोनी ताणें तुका विंचून काडला आनी तुवें ताका विंचून काडलाय म्हजो सोमी म्हणून थोमास कितें म्हणालो जेजूक वळखल्या वेळार म्हज्या जो असो म्हणजे असो 20 आनी 29 कितें म्हणटा म्हज्या तबळ थोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या देखून थोड्यांनी म्हाका पोर थोड्यांनी हें जालो न्ही थोडे म्हणटात जेजू देव न्ही म्हणून हांगा थोमासान कितें म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा चुकोवन गाणगे नाकात जेजू वळखल्या थोमासान म्हळें थोड्यांक जेजू देव न्ही म्हणच्यांक सारकें सांगून जाता भार आसात देवाचे उतार कांडी जाल्यार जायते आसा हांव तो आल्फा हांव ओमेगा म्हळां कोणें हांव पयलो हांव निमानो म्हळां कोणें हांव अरम हांव अंत म्हळां कोणें हांव आसलो आसतलो म्हळां कोणें खंय एक कितें उतार काणी थोडे सूख समजून दितात देखून तूं सगळी सिडीत काडल्या जेजू म्हजो देव म्हणून म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां आनी 6 जाणांक एक सूख समजून आसा जेजूक रसल्लो म्हणून जेजूक रसल्लो न्ही तो आसलो म्हणटा कोलोसागरां वयल्या पत्र अवस्व 3 अवस्व 1:17 कितें म्हणटा एका 1 Corinthians Colossians chapter 1:17 सरसना जावचे पयलें तो आसलो सरसना जावचे पयलें तो आसलो ताका रसल्लो ताका न्ही तो आसलो तुज्या आवय बापान तुका रसला अंगी तुज्या आवय बापान तुका जीव दिला सांगा आवय बापायन आमकां रसले आमी भुरगीं आवय बापाची वयमू आवय बापायन आमकां रसलाय ना वयमू आमी आवय बापायतावन आयिल्ल्या तशें जेजूय बापातावन आयिल्लो रसल्लो न्ही बापातावन उपजाल्लो
खऱ्या देवातून उपजलो खरो देव, खऱ्या मोगातून उपजलो खरो मोग, खऱ्या उजवाडातून उपजलो खरो उजवाड, खऱ्या कितें म्हणटा आत्म्यातावन उपजलो खरो आत्मो. कितें हांगा येयल्या थोड्यांच म्हाका मागीर मॅसेज घाल्या, हो अशें म्हणटा तो तशें म्हणटा, आनी कोणा विचारलें ती तशें म्हणटात. ना, सारकें समजलें पण देवाचें उतर घट्ट धरा. कोणी कितें म्हणून दिता, शिकोवन दिताना कोणी कितें म्हळ्यार ठाणे म्हळ्यान देखून तुवें तें स्विकार करचें न्ही. देवाचें उतर कितें सांगता तें तुवें स्विकार करचें. जे झोपूत देव असं म्हणटाना संवसारी संबंध न्ही. देखून तो ताका दादल्या आनी बायलेच्या संबंद मारिपाक देवान हाडूंक ना. पवित्र आत्म्यांत हांव ताका उपज असो केल्लो. हांव कोर मारी कोणात हांव गरबी सांबावली, पवित्र आत्म्यांत हांव तो मनशा रूप घेवन येता. देखून तो हांगा तोमासी म्हणटा, म्हज्या देवा, म्हज्या साहेबा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. देखून पयलें ना जाल्यार आमकां हो संबंद सोडूंक जायना. जेजू सोबत तुवें आनी हांवें संबंद जोडूं नाजाल्यार आमी ताका कितें म्हणटा, आमच्या मदें एकलो म्हणून. हांवें सांगलां तो मोदें आमी बोंतोनी न्ही, तो आमच्या बोंतोनी आमच्या सर्कलांत तो एकलो. समजता? जेजू कोण आनी आमी. एफेसकारांक पडल्या पत्रांत अवस्वर 5:30 कितें म्हणटा? एफिशियन्स चॅप्टर 5:30. आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताच्या कुडीचे सांदे. तो एक सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या. तो बिशप मारी मॅन्युएल ताणें एक बरो व्हिडिओ धाडला. आसा म्हजे कडेन जाय जाल्यार तुमकां फॉरवर्ड करता. थोड्यांक हांवें फॉरवर्ड केला. आतां सो बाप साहेब म्हणटा सक्कट एकाच देवाक सत मानता. तांणी ताका सत मानल्यार तांणी सत मानचें खऱ्या देवाक, आनी सत मानल्यार खऱ्या देवाक म्हणून. सुख समजनाकात भाव भयणी. जेजू सो एकवटल्या शिवाय आमी बापा सो एकवटना. जेजू सवय आमी एकवटलेल्या शिवाय बापा सवय आमकां एकवट ना. मागीर आमकां दुसऱ्या वाचपांत खरेंच आयको मेळटलें. ताचे पयलें वाचून काड. कोरिंथीकांक पयल्या पत्रांत अवस्वर 3:23. 1 Corinthians chapter 3:23. पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची पयल्यान जायचे आनी क्रिस्त देव आनी क्रिस्त देव असो जाल्ल्या वेळार आमी जाता देवाची. देखून हांवें जायते फावट सांगलां हांव क्रिस्तांव न्ही, हांव क्रिस्त आसो. कोणी कितें म्हण हांव क्रिस्तांव न्ही, हांव कोण आसो? क्रिस्त आसो. कशें सांग पावल म्हणटा न्ही गलातकारां बरोबर अवस्वर 2:20. क्रिस्त आसा म्हाका कुर्सायला देखून हांव न्ही, क्रिस्त म्हज्या थंय जियेता म्हणटा. आयका, क्रिस्त सोबे म्हाका क्रिस्त आसा म्हाका कुर्सायला. हांव आतां जियेता, हांव आतां जियेता, तो हांव न्ही. तो हांव न्ही. बघा क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्त म्हज्या थंय जियेता. देखून हांव सारकें वळखल्यार आमी क्रिस्ताक वळखल्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या पुरो. मागीर आमकां दुसरी कंत ना. कोणा क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी आसूं जाल्यार बापा सवय कोण आमकां एकवट येता? हांव बरो गवळी म्हळां कोणें? म्हज्या हिंडांत आसल्यो शेळयो एकूच एक शेळी नास जावन नजो म्हणून जेजू म्हणटा की ना, बापान म्हज्या हदीन दिला तांचो एकल्यासय नास जायना जावच्याक. मात न्ही ताजो मोग केल्ल्या न्ही उडोली काण दाखयल्या न्ही 2:3 आनी 16 इतलो मोग केलो की संवसार इतलो मोग केलो की देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत मानतेल्या कोणाचो नास जायना जावच्याक. बगार ताका सासनीक जिवीत ताका सत मेळच्याक. मानतले म्हळ्यार कोणाक सत मानचे? देखून जेजू म्हळ्यार म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला. म्हाका वळखता तो बापाक वळखता. म्हाका स्विकार केल्लो तो धाडलेल्याक स्विकार करता. तो प्रतिरूप दिश्चे रूप ना दिश्च्या कोलोसकारांक पयल्या पत्रां वचूं 1:15. दिश्चे रूप तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे देवाचें प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये. जनीत रचना न्ही. जनीत म्हळ्यार जल्माला, उपजाला. रचला न्ही, ते रचला म्हणून ना. प्रथम जनीत. आतां रचना खंय आसात? रचना खंय आसात? संवसार रचलो वय म्हूण सर्ग
आसलो की रसलो आंजाक रसल्लें वय मग आमचो बाप खंय आसा तुमचो देव खंय आसा आमचो देव सरकार आसा वय मग जुवांच्या वांजेलांत हांव एक वळ एक कितें म्हणटा वेळ काळ सुरू जावच्या पयलीं वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सोय आसलो शब्द देव जावन तो आसलो शब्द देवा सव्या आसलो तो शब्द देव आतां शब्द देवा सव्या आसलो देव शब्द देव जावन आसलो आतां देवा सव्या आसलो म्हळ्यार देव आनी शब्द सांगात आसले वय मू वय की न्ही ते शब्दाक रसलो गे आसलो आसलो तो आसलो तो शब्द कितें आता 14वी वळ आणि शब्द मनीस जालो. मनीस जाता न्ही मनशाक मनीस जाल्ल्या जेजूक रसलो की मनीस जाल्लो जेजू रसलो की आसलो तो कितें आता मनशा रुपार देखून वडोल बरें सांगलें आमी मनशा सैमाची म्हणून कोण आमी पूण जेजू पळया न्ही आमी मनशा सैमाचे पूण फिलिपकारां पयल्या पत्रां वचो 2 वर्स म्हणटा सैमान तो पण आमी सैमान पळया न्ही तरी आमचो सैमान ताजो सैम एकच की ताकाय रसलो जाल्यार आतां हांव पयलें ताकाय रसलो ताजो आनी आमचो सैम एकच जायचे आसलो देखून भाव बेन तो आसलो तो आसा उगडापणीच्या बुकांत वचपा 1 वळ 4 तावन मुखार आयका उगडापणीच्या बुकां वचपा 1 वळ 4 तावन आतां आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा पळय त्या आतां देवा आसा तावन पयलीं आसलो आनी येवचो आसा कोणा विशयान तें त्या सावस्पुरांत वळ 8 हांव आरंभ आनी अंत हांवूच तो आरंभ हांवूच तो अंत आतां आसा तो हांव आतां आसा तो आदी आदी आसलो आनी ह्या फुडा येवचो आसा तो तो कोण तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पर देव सरेस्पोर हांव आसा कोणा विशयान तें हांव आल्फा ओमेगा हांव पयलो हांव निमानो हांव अंत हांव आरंभ ह्या रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 6 कितें म्हणटा का आनी ताणें म्हळें ही उतरां येदोळस जारी जाल्यान हांव आल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत कोणी ताणेता जाल्यार ताका हांव जीव दिता ते झरीचें उदक फुंक्याक पिवंक दिता जेजू विशांत हें भाव भयणी जेजू विशांत अवसर 22 वळ 13 हांव आल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो आरंभ आनी अंत देखून वेळ काळ सुरू रचन सुरू जाल्लें वेळांत काळांत युगांत पूण वडोल आमी आयकलें वेळ काळ सुरू जावच्या पयलींत आसलो रचन जालां वेळांत रचन जालां काळांत रचन जालें म्हणटना तें कितें एक सुरवात आसा ताका एक स्टार्टींग आसा वय मू ताका काळ आसा न्ही जल्म आनी मरण ताच्या मदें कितें आसा जल्माली डेट नाय DOD नाय पूण जेजूक DOB ना DOD ना तुमच्या बायबलांत आसा खंय माथेवाच्या वांजेला तो जल्माल्लो मरये मारी पात निंगी मेल्लो कुर्सार ते न्ही तो जावं पर मनशा रुपार येवच्या पयलीं आसलो गी ना मनशा रुपार जेजू ह्या देव संवसाराक येवच्या पयलें जेजू आसलो गी ना आसलो खंयच्या रुपार सृश्टी आरंभ पयलें एफेसकारां पयल्या पत्रां वचून 1 वळ 4 सांगता सृश्टी आरंभाच्या सुरेर ताचे सवय आमी आसल्या आयका ताचे समोर आमी बागेवन तूं आनी हांवें बागेवन जावच्याक आनी कथावेन जावच्याक संवसाराचे स्थापने संवसाराचे स्थापने रचने पयलेंच क्रिस्त थंय ताणें आमकां वेसल्यान पयलेंच वेसल्यान देखून आतां आमकां देवाचें उतर आयकलें पण क्रिस्ताचे एकवटांत आसचें रावचें जिवचें चड गरजेचें देखून उरलें परत तुमकां कितें दोस्ता जाल्यार काडा तुमी क्रिस्ताच्या एकवटांत येवंक रावंक पळया देखून हांगा शिसांक पयलें देवाचें उतर दिवन मागे सांगता ताजी खरी वळख जावच्या खातीर पळय एक अजापजायशें करता एक विचमीत ताणें पळयशें करता कितें तें आयका ताणें उलोवन जातच सिमोंक सांगलें 2 गूंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देंवया तवळ सिमांव म्हणालो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्याव पूण आमी कांयच धरलें ना पळय मासली जर अनुभव कोणाक आसा जेजूक आसा की शिसांक आसा जेजूक देवाचें उतार दिवचें जावं पुरो देवाचें राजवेशांत बरी खबर दिवची आनी आसा न्ही जानवे आसा मासली धरूंक हेळिल्लें कोण जल्मात न्हू आनी हो कितें म्हणटा पेद्रू सगळी रात आमी कश्टल्याव पण मासली रसल्ली कोणें मासली खंय आसा कळीत आसा कोणाक सर जाणार कोण
खंयच्या गुण्यान कळली मसली कितली आसा म्हण कोणाक कळीत आसा. देखीक जेजू सांगता दोनयेच्या पूण आमी कांयच तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ तरी देवयता. पूण हें गरजेचें. तरी पूण तुज्या उतराचेर तरी पूण तुज्या उतराचेर भाव भयणीन जेजूच्या एकवटान एकच वाट तुका आनी म्हाका ताजें उतार. जेजूच्या एकवटान लागीं सरोंक परत परत तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या एकवटांत रावोंक या जियोंक चलोवंक एकच वाट. आनी सांगलें एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो धनिया, एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो धनिया. म्हज्या जिवितात एकच तो वाट, म्हज्या ताची एकच तो वाट, म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैताची एकच. तुझ्या उतराचेर देखून भाव भयणीनं मरयेन तुझे उतार तिने स्वीकार केले. तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हणजे ते आज देखून तुझं भावार्थ देवाच्या उतरांचेर, तुझे पातेने देवाच्या उतरांचेर, तुझे हर एक काम जायचे देवाच्या उतरांचेर. सम्या तुझ्या नांवान तुका घेवन तुझे सत्मान न्हून तुका सांगाता घेवन ह्या तुझ्या उतरांचेर हांव जाळ उडयता. जाळां उडयिल्लींच मसलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली. देखून तो ताच्या उतरांक पातयेवन सत्मान आमी खंयचें काम केल्यार सफळ जाता. ताच्या उतरांक सत्मानून आमी खंयचें काम केल्यार सफळ जाता. कित्याक सफळ करचें तुवें न्ही, देवाच्या उतरान. आनी देवाचे उतार कोण? उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार जगेचे, उतार ससनाचे, उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गेचे, उतार ससनाचे. आनी इतली मेळ्ळी खंय पण तांकां मेळ्ळी आमकां मेळना गे. आमी मासले धरूंक वसायचे की आत्म्यान धरूंक वसायचे? देवाचे उतार दिल्यार आत्म्या बचाव जातात. काणयो दिल्यार देवाचे उतार काणयो दिल्यार आतां कितलो पळया न्ही गे. तूं बरें कर, हास्याचें कर, भले तेले पाले एक नाटक कर, हांगा कितलो लोक भरता पळया. पूण कोणी बचाव बचाव हय. एक घडी आसोन काड काले आसा न्ही गे. आसनातलो पिसो म्हणून एक सुरू कर ड्रामा. कितलो लोक येता पळया आसोंक, पण बचाव जाता. वडोली पळया रे जाक्यो बचाव जालो. कित्याक देवाचे उतर जाक्यो सकला देव आज म्हाका एकच उतार. देवलो उतार आयकोन आनी बचाव जालो. तुज्या उतरांचेर जाळ घाल्या इतली मासली कितली मासली. जाळां उडयिल्लींच मसलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली आनी जाळां पिंजोक जाली. इतली की पळया न्ही जब भगवान देता है चप्पर फाट के देता है. पळया जाळ जाला इतली मासली की जाळां पिंजोक जाली. सवा जाणांक देवाचेर भावार्थना भरोसो पातयेन ना. हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही 4 वर्सांनी तें पयलींचे रितीर मानले तशें उबारलेलें. सगळ्यांक एक विजमीत भितर येतानाच थंय गेटींतल्यान भितर येतानाच. आतां पोरी म्हाका सुमार 20-25 वर्सां पर्यंत एकली बेंगलोरची मेळोंक आयली. ते रितीर एक आयिल्ली म्हणून हांगा म्हाका पयलीं म्हाका मेळोंक आयली. पोरू आयतारा हांगा पुरो काम जालें. हांव इल्लें की ते रेस्ट घेता म्हूण गेला. मात परतून जॉनान येवन उठयला. आयल्या एकली सिस्टर आयल्या आनी एकली कोणी आयल्या तुमकां मेळून. मागीर ती म्हणटात ते भितर सरतना पॅराडायजा भितर सरल्या बरी जालें म्हणून. सिस्टर तर म्हणाली का पादोजे रिचें काम म्हणून. पण हांव कितें सांगता म्हळ्यार ते पुरा पळोवन 4 वर्सांनी तितलें उबारलेलें पळोवन सबार जाणी ह्याच जाग्यार म्हणटालीं कशें साद हें कशें साद कशें केलें तुवें खंय तो न्हू कोणा सादर सगळ्यांची पुराय विजमीत कशें साद. हांवें सांगलें सर साद पातयेले आसत मानल्यार ताजें काम तुवें केल्यार तुजें काम तो करता. सांगल्यार ते पातयेनात. कित्याक म्हळ्यार निजाक सांगता हांव आतां जाल्यार हांव ताजें काम करता देखून हर एक म्हजीं कामां तो करता. पण हांवें अशें सांगतना कोणीय सत मानिनात. कित्याक म्हळ्यार तांकां ते तांचें काम करिनात देखून तो समजता. सारकें ऐका तूं ताचें काम करता जाल्यार तांकां 7th आसल्यार तुमकां सोड्यांक कळीत आसा तुमी ताचें काम करता जाल्यार तुमची सर कामां तो करता.
बाबा रोशनान तिके भियान बियान आमी अशें ती मोबायल चार्जिंगा दवरून तायल्या कितें जाता कोणा सांजेर मोबायल चार्जिंगान दवरला काही स्टवार काही उदक दवरना येयला हे पेज दवरून काले शिताक तांदूळ घालना येयला ना न्ही आनी सांगलें बकऱ्यांक कोण पळयता जेजू पळयता तुजे मोबायल जेजू पळयना गे कोण तूं आनी आपलें आतां इल्लें धैर्य मेळ्ळें तुज्या बकऱ्यांक दुकरांक बोकड्यांक आनी कोणाक तुज्या कुंकडांक सोन्या माजरांक तें सगळ्यांक सोडना येयल्या तुमी कोणी ना तें जेजू सांबाळटा जाल्यार हें सांबाळिना आं देवाच्या उतरांचेर तुमी हांगा उतार आयकोन आसतना न्ही जावं पुरो सगळो दीस थंय करंट गेला साध्य न्हय हांगा आमकां बरो करंट आसा थंय मूडबिद्री हांच्या एरियांत आतां हांगा रेत्रेक आयिल्ल्या भायर आयिल्ल्या तक्षण ते करंट काडला पोरा खंयचें काम चलता अजे मोबायल चार्ज जाता सांजेर वचून पळयता आनी चार्ज जावना कित्याक कोणे पळय आनी टी साक्ष दितात गी नांगे पळयात हे साध्य ताका उतरांचेर भाव भयण होता तुझे हांव सत मानता होता तुझे हांव होता तुझे हांव आयकता होता तुझे हांव आयकूंक सकड आयकतात सत मानतात गे म्हणलें हांगा सत मानलें तांणी झाड उडयलें झाड इतलें गी मासली पडली की पिनूंक जालें आनी दुसरे दोणीत असलेल्या आपल्या संगात्यांनी येवन आपणाक कुमोक करिशे तांकां हात बशेन पण दुसऱ्यांक काय मेळोना एकल्या मेळिल्ली पुरो सगळ्यांक पुरो म्हाका आनी बाबा ऑर्लांडोन एक विडियो धाडलो थंय ह्या पावसांत थंय एकाडे झाड उडयलें झाड उडयलें तांणी इतले बांगडे पडले इतले बांगडे तो क्रिस्तांवचे ते पळय थंय गोंयांत तो सगळ्यांक आपयता ये अरे वरा रे गे अरे फ्री रे तितले पडल्यात उरल्यांक मेळानातल्यांक कितें दितात कित्याक हांच्या बोटींत हांच्या जाळांत आनी हांगा तशें जाता जेन्ना तुवें देवाचे उतार सत मानून तुका मेळिल्लें आसा तुका मेळिल्ली शांती समाधान संतोश मोग मैपास दया माया काकलो जानवाय गिन्यान समजोनी मात तुका मेळिल्लें हें सगळें दिरवें हेरांक दिवंक तुजे कडेन आसा गी ना संवसार दिवंक शकता गी संवसार दिवंक शकता गी ही जानवाय हें धैर्य ही उर्बा ही उमेद दिवंक शकताय कित्याक दिवंक शकताय तुज्या जाळांत पडला व्हडली पडल्या तुका कितली जाय ताजे उपरांत चड हेरांक दिवंक आसा तुका जिवीत दिलां तुका कितलें जाय जिवीत ताजे वनी चड हेरांक दिवच्या खातीर तुका जिवीत दिलां तुका जानवाय दिल्या तुका जाय वनी चड हेरांक दिवच्या खातीर तुका दिल्या आतां माश्लीत पळय नाका जाळांत ही जाळ पळया देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत ह्या जाळांत कितें बरें पडलां पळया कसली माश्ली पळया शेवटे गी आनी कालें खाणें गी तें पळय नाकात मोग कितलो पडला ह्या जाळांत शांती कितली पडल्या समाधान कितलें पडलां संतोष कितलो पडला दया माया काकळूत कितली पडल्या आनी कितें खुरपा कितली पडल्या म्हाका ते पावान तुका कशें दिवचें म्हळ्यार तुका आसन तुका जाय तितली दवरून हेरांक दिवचें बरी देवाचें उतार आयकल्ल्या वेळार तितली तुका लाभता तेका माश्लीत पळोवंक वचनाका ते आयले आनी सांगाता मेळून दोनी दोणींनी तांणी मासली भरली इतली की दोनी बुडोवंक जाल्यो तांच्यो दोनी हांच्यो दोनी भरल्यो फळ्यांनी गे हांगा जेजू तें तुका जिवीत मेळटना तेंचो जिवीत तूं हेरां सवय वांटून घेता देखून वडोळ मिसा शिरव्यान सांगलें जेजू सवय तुजो एकवट तुटला गे जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या सवय तुजो एकवट तुटला गे दोनी भरल्यो हर एकल्याची मनां बरो आसा हर एकल्याची मनां त्या जानवान त्या संतोशान त्या शांतीन त्या समाधानान त्या कितें म्हणटा त्या उल्हासान आतां हांगा देवाचें उतर थोड्यांक मात्र की सगळ्यांक हांगा बसयल्या हर एकल्याक स्विकार केल्या हर एकल्याक त्या देवाच्या उतरां म्हाका ती जानवाय गिन्यान समजोनी बावट बरोवचो पातीन उपजाची गी नाका उप जालो जाल्यार तुकाय तृप्ती म्हाकाय तृप्ती वय गी न्ही सगळ्यांक सॅटिस्फॅक्शन आसा की ना सगळ्यांक जिवीत आसा की ना सगळ्यांक संतोष उल्हास आसा की ना आतां थंय येता जेवण सगळ्यांक आसा वय मू म्हाका इल्लें चड तुमकां इल्लें उणें गी दोशी वय मू त्याच प्रमाणे हांगाय देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्या देवाच्या उतरा मुखांत जिवीत तुवें आनी हांवें आपणायचें दोशी उणें जावं नजो उणें जायना भाव भयणी 2 माश्ल्यो आनी 5 उंडे ते एक जावं पुरो अजाप पण हांगा तेंचो उतार तुका आनी म्हाका कितल्यांदा दोशी करता देखून तो बाबान बरें खावन बरयलें आनी वाटल्यो एक आसात खंय घरा जेवंक प्लेटी वय मू पण आत्मी खाण खावंक हर एक हातांत एक बायबल पवित्र पुस्तक
बरें चिंता बाबा पळय देव कशें पळय एक एक सतां उगडापी करता खाली शिकोवण्या मारी पात न्ही कंतारा मारी पात न्ही इवन कावना मारी पात आनी भावार्थाच्या साक्षे मारी पात कितली सतां आमकां उगडापी करता पळय आमी भागी न्ही आमकां कितलें मेळटा पळय न्ही ह्या जाळांतलें मेळटा ओय ह्या झाडांत ती मासली पडल्या त्या झाडांत ती मासली पडल्या आमकां सगळ्यांक मेळटा की ना खावंक जेवंक आं येताना व्हरूंक ना गी सोडून येतात गी येताना वरिनात गी मागीर आं हें पळोवन सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सोमिया हांव एक पातकी मनीस कित्याक पातकी येदोळ पर्यंत जेजूक वळखोंक ना तो सत मानूंक ना जेच्या मोगांत जियोंक ना संवसारी जावन जियेल्लो देखून आज जर तर तुजेच्या एकवटान नाय सिमांव बरीत हांवें तुवें आमी वळखाची हांव पातकी सोमिया हांव तुजे सावन पयस गेलां सोमिया हांव तुका वळखाना सोमिया हांव तुजेर भावार्थ बरसपाची विश्वास दवरून जियेना सोमिया हांव म्हजीच कितें म्हणटा बुदवंत काय कानी म्हजीच जानवाय कानी हांव म्हजें काम करनासा सोमिया देखून आज पेद्रू बरी आमी वळखाचे आमी आमच्योच गिन्यान समजोनी जानवाय घेवन जियेता जाल्यार आज आमच्याच कथें म्हणटा आतां पळय हय म्हजे कडेन दुडू आसा म्हजें काम आसा म्हजे कडेन बँक बॅलन्स आसा म्हणून चिंतून आमी जियेता जाल्यार कित्याक तातूंत जिवीत ना बाबा जिवीत आसा सोमियाच्या उतरांत त्या दाळ मात्र तुवें म्हणी येता हांव एक पातकी सोमिया म्हजे सरशिलो पयस सर पूण जेजू म्हणालो पयस सरूंक न्ही तुका लागीं हाडूंक आयका तांणी धरलेली मासलेची रास पळोवन तो आनी ताची संगाती सोमेस्त विस्मीत जाल्ले तेच परी सिमांवचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंवूय विस्मीत जाल्ले तवळ जेजू सिमांक म्हणालो भिये नाका ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय पळया न्ही अजा पळोवन न्ही पेद्रूक आपणाचे उणें पळोवन आपणाचे अस्कत की आपूण कितें कोण म्हणलें समजता ताका देखून जेचे उतार आयकल्या उपरांत आमकां कांय समजाचें आमचो भावार्थ कितलो म्हणून आमी आनी कितले उतार आयकल्या उपरांत आनी की संवसाराचेर आमी कितें गमन दवरून दिश्ट दवरून आमी जियेता गे म्हणून जेजू म्हळें भियेनाका ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय जेजूच्या एकवटांत रावल्यार मात हेरांक जेजूच्या एकवटांत आमी हाडयेता आमी तर जेजूच्या एकवटांत ना जाल्यार हेरांक जेजूच्या एकवटांत हाडूंक जायना भाव हांव तूं आमी जेजूच्या एकवटांत हांव तर खंडी जावन हेरांक जेजूच्या एकवटांत हाडूंक जायना आमी जेजूच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी जेजू हेरांकय जेजूच्या एकवटांत हाडयेत देखून तो जेजू म्हणटा भियेनाका ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय दोनी तडी काडटस सक्कड सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले पळया न्ही त्या दिसता तांणी जेजूचो पाटलाव केलो मात जेजून कित्या पासत तांकां विसरले त्या पासत तांणी जेजूचो पाटलाव केलो त्या दिसांतून ते जेजूचे शिश्य जाले आतां जेजूचे शिश्यांचे म्हळ्यार जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार जेजू आसचे मार्कास वांजेला वचो 3:14 कितें म्हणटा मार्कास वांजेला वचवर 3:14 आपणा सांगत आसचे खातीर आपणा सांगत आसचे खातीर आनी सुवाता परगट करचे खातीर खाली तांणी आपणा सांगत आसचे खातीर न्ही तूं जेजू सवय आसा जाल्यार जेजू तुजे सवय आसा तूं जेजू सवय आसा तर जेजू तुजे सवय आसा देखून एक नवें कंतार हांवें आदले फावटी तुमकां जस्ट सांगिल्लें न्ही कशें कोंकणींत आसा तें कन्नडांत ती आमी करया म्हणून आनी जेजून म्हाका एक प्रेरण दिलें देखून तें कंतार हांवें केलें ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಸಂಗಡ ಇರುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಸಂಗಡ ಇರುವೆ ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೇ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತಾ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಸಂಗಡ ಇರುವೆ ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ ನೀ ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾನ ಬಳಿಗೆ ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ ನೀ ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾನ ಬಳಿಗೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ
ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಸಂಗಡ ಇರುವೆ ताजे सवे आसच्या खातीर आनी तुवें ताजे सांगात रावचे खातीर त्यो दळा मात तुका आनी म्हाका आमकां आसा जिवीत देखून तायच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता कित्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंसला ऐका कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रां वचप 3:18-23 पर्यंत 1 Corinthians chapter 3:18-23 तुम्ही कोणीय आपणाकच टाकोवचे नाका. देखून इतलें आयकल्या उपरांत तुमकांच तुमी टाकय नाकात. जर एकलो या संसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जनार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुदवंत जावचे खातीर सभार लोक ह्या संवसारी बुदवंत काय जिवन आसात. पळय डॉक्टर धरले, इंजिनियर धरले, शिकले हर एकले, टिचर शिक्षक धरले, प्रोफेसर धरले, लेक्चरर धरले, हर एकलो चिंता तांणी चिंतले तांणी शिकले तें सर्वस्व म्हणून. हांव सांगता न्ही हें देवाच्या उतराचें म्हजें जिवीत बांदून हाडच्या पयलें म्हजें जिवीत सगळें संवसारी शिकपाचेर आसलें. फिलॉसॉफी कितें, थियोलॉजी कितें, डान्स कितें, म्युजीक कितें, आनी कितें योगा कितें, संस्कृत कितें, संगीत कितें आनी कितें संवसारी रितीन हांव चिंततालो आनी करतालो. आज सभार लोक पळय की न्ही पळया आतां सेलेब्रिटी खंयच्यान सेलेब्रिटी ते एक्टींग करतले ते चिंता तांणीच करचें समा म्हणून, नाटक करचें तांणी समा म्हणून, आसोवचें तांणी करचें समा म्हणून ना. मग पोकळ हांवें सांगलां तुमकां हाचे पयलें तिमोथीच्या पहिल्या पत्रां वचप 6 आनी 20 ही संवसारी जन्माय तिमोथी तुजे तबेन दिला ते सत्रायेन सांबाळ. जाणवाई म्हणल्या त्या पोकळ खंय आनी फोडकिऱ्या उलोवण्या पोडकेरी खंय आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान दाम. देखून ह्या संवसारी जानव्यान आज पळयान देवातान लोक पयस गेला जाल्यार ही संवसारी जानवाय कित्याक हांवें सांगलें न्ही इंग्लंडान तर 50% लोक देवना म्हणटात. आनी सुमार तांणी दुसरे तूं विडियो ते दिल्यात सुमार आसात देश आसात थंय टोटली देवच ना म्हणून नास्तीक जावन जीवन आसात. काय आसा संवसारी बुदवंत काय देखून हांवें सांगलां न्ही तुमकां हाजे पयलें म्हज्या हातूंत शिकोवण्यान सांगलां नावार्दीक फिलॉसॉफर जीन पॉल सार्ट मरतना म्हणलें उतरां हे देवा तूं आसाय तर म्हजो आत्मो बचाव कर जर तर म्हणजे एक आत्मो आसा तर म्हणून. कितें समजलें तुमकां ताज्या बुदवंत काय देव आसा म्हणलें ताका कळीत ना ताजें तें एक आत्मो आसा म्हणून. देखून संवसारी जाणवे पोटकेरी आनी पोकळू देखून हांगा जायते लोक पटोवन पडल्यात. जर एकलो या संसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जनार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुदवंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज. पळयान खरेंच ही जानवाय जोडीची जाल्यार तुवें संवसारी जानवाय तुवें देगेक दवरिचें बाब. ही संवसारी जानवाय करून देवाची वळख जायना मुखार ऐका खंडी जायना. कित्याक या संसाराची जाणवाय संवसाराची जानवाय देवा हुजीर एक पिशेपणच सई पवित्र ही संवसारी जानवाय पुस्तक कोणातून आयल्या संवसारी जानवाय कोणातून आयल्या संवसारांत खरी जानवाय खंय जावन येता. सिराकाच्या बघात आवाजवर 1:1 सिराक चॅप्टर 1:1 खरी जानवाय संपूर्ण जानवाय सारकी जानवाय खंय जावन येता. सगळी जानवाय देवातावन ती येता. ती ससनाक ताची सवय आसा. तिथे संवसारी जानवाय जोडलो तो स्टीफन हॉकिंग ताणें कितें म्हळें 2011 इसवेन देव ना ताच्या जानवायन सोदनेन ताजे रिसर्चर प्रमाणे स्कॉलर तो ताची तकली वापरून ताणें म्हळें देव ना. आजकालच्या शिकच्या जायत्या भुरग्यांक देव ना देवाची भिरांती ना. देव ना म्हणून तो सगळ्या संवसाराक ताणें सांगून तो मेलो. पण देवाच्या कितें वचलें सगळी जानवाय देवातावन ती येता. ती ससनाक ताची सवय आसा. ही जानवाय मा तुका ससनाच्या जिविताची खरी जानवाय ती तुवें आपणायचें. असा बार जाणांक संवसारी ह्या नासांच्या वस्तूंची जानवाय आसा पूण सदां काळ उरची बाळची देवाची खुशी तुका आनी म्हाका आमकां कळीत करची. कितें बाळटा हो संवसार आनी ताचे सर वंदन्यो अंतरतात वय मू ताच्या सांगा त्या संवसाराची जानवाय अंतरता न्ही. हांवें एक विडियो पळयलो दुबयचो आतां असो म्हणटा की हांव आतां मर्सिडीस कारार वेता पूण म्हजो बापूय उंटाचेर वेतालो ताजो बापूय खत्त्याचेर येतालो आतां हांव मर्सिडीस गाडयेर येता म्हजो पूत खंयच्या तें आनी एक ताणें काल म्हणटात तें आनी एक गाडी ताणें त्या गाडयेर येता पूण ताजो पूत परतून मर्सिडीसार येतालो ताजो पूत परतून उंटाचेर येतालो ताजो पूत परतून खत्त्याचेर येतालो म्हणालो. कित्याक कितें समजलें तुमकां. हांव मर्सिडीसाचेर
म्हजो बापूय उंटाचेर ताजो बापूय कात्याचेर आनी ताजो बापूय कांपरो सोलोन येतालो वय मू पूण आतां हांव मर्सिडीस येता म्हजो पोतो म्हज्या आस्तीचेर म्हज्या ग्रेस्कायचेर कितें करता तो ऑडीचेर येता जावं पुरो वय मू ताजोय पोतो म्हजी आस्त म्हज्या पुताक मेळ्ळ्या देखून त्या आस्तीचेरच म्हजो नातूय कितें करतालो जावं पुरो खंयचेर लँड रोवराचेर येता जावं पुरो पूण उपरांतले मागीर काम करिनासतना हांचे खावन बसतले कितें करतले पुरे खाली जाल्ल्या उपरांत कितें करतले परतून उंटा कितें सोदतले मागीर परतून कात्या कितें सोदतले मागीर परतून काश्टीने सोंत येतले संवसारी 1 John chapter 2 verse 15 to 17 कितें म्हणटा जोवांचे पयलें पत्रा वसवर 2:15-17 ओ संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला बोला नाका नाकात जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो संवसाराक कितें संबंध जाल्ले आसा ते सगळे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ पोकळ दावलात आनी पोकळ जानवाय वडो लायकले पोकळ आनी पोटकिरी जानवाय हे सगळे बापात हांव हे न्ही बापात हांव न्ही पगार संसारात हांव ते आयिल्ले संसार आणि ताच्यो वंदवण्यो अंतरता देखून ही जानवाय संवसारांत ताके जाता आतां न्युक्लियर बॉम्ब सुरू केला खंयच्या जानवायन देवाच्या जानवायन की संवसारी जानवायन तित्त जानवाय संवसार नाश करता व्हडले व्हडले न्युक्लियर बॉम्ब हायड्रोलिक व्हडले व्हडले नेनगी व्हडली टॅक्नॉलॉजी कित्याक वापरतात नासाकत कितें संवसारी जन्मायन कितें पळय जालां आज पळय पळय दोंगर कोंडून आनी काल पळय गुड्डे कोंडून आनी पळय केला देखून तास पळय हल्ला ही संवसारी जन्माय आमकां नासाक व्हरता पूण सर्गीची जन्माय आमकां ससनाच्या जिविताक व्हरता देखून आतां पाटी संवसारच्या जन्मायन कित्याक ह्या संसाराची जाणवाय देवाहुचीर एक पिशेपणूच सई पवित्र पुस्तकच म्हणटा बुद्धवंतांक आपल्या शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता देखून आमी सीज बुद्धवंत काय नाका भाव म्हयने संवसारची बुद्धवंत काय हांव शिकलां कालें शिंको काडूंगी शिंकलां म्हणून शिंको काडल्यार म्हाका थोडे फावटी निसायक सांगता पयलीं हांव चिंतलो शिकल्यार म्हणून कितली गरजेची तितलेच पुरो शिका कितें गरजेचें आसा बरें रांदूंक शिका जेवंक जायना दुसऱ्यांनी रांदून वाडीची बरें कन घर सांबाळूंक शिका बरें कन तरकारी आनी कितें इल्लें कितें म्हणटा तो वेवसाय करूंक शिका थोड्या मनजातींक पोसूंक शिका थोड्या भुरग्यां बाळांक कशें बरें कन वाडोवचें देवबिरांत वाडोवचें शिका हें बरें शिका कोण शिकयता आतांच्या भुरग्यांक तें बरें कळीत आसा की आतांच्या भुरग्यांक तें बरें कळीत ना तें गरजेचें कितें गरजेचें आमकां तुका तुवें सांबाळूंक तुजी कूड सांबाळूंक मात न्ही तुज्या तेबेन दिलें कुटाम सांबाळूंक तुज्या भुरग्यांक सांबाळूंक तुज्या आसलें तें घर सांबाळूंक तुज्या घरा भोंवतणी आसलो तो जाग सांबाळूंक हें पयलीं शिका तेदा मात्र आमी करीत तेदा मात्र आमी हेरांक व्हडले उद्देग व्हडली जबाबदारी आमी सांबाळूंक शकता नाजाल्यार जायना मुखार आणि तेंच पुस्तक पद्यान म्हणटा बुद्धवंतांची चिंतना कितली फोकळ म्हण सोमी बरो जाणा इतले बुद्धवंत मनीस आसले त्या बुद्धवंत कायान जायक मनशान ताच्या जाणटी कायेन तांच्या बुद्धवंत कायन तांणी लोकांक सगळ्या संवसाराच्या लोकांक देवाची खरी वळख दिजी जाली तांची तितली बुद्धवंत काय तितली उत्तीम वय जाल्यार आतां व्हडले आसात IAS ऑफिसर आसात व्हडले ब्युरोक्राट्स आसात व्हडले काले म्हणटात न्ही UPSC पुरो एग्जाम येत आसता तांकां देवाची वळख आसा तर तांची जाणवाय कसली तांच्या सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्ते कळीत आसा ते तर तांची जाणवाय कसली वो जीव म्हळ्यार कितें आत्मो म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तांकां कळीत आसा तर तांची जाणवाय कसली वकाल न्ही पोकळ वय दिसतात वकले बरी सोबविल्ले बायले तांची जाणवाय काण घेवन पूण भितर वकोल न्ही पोकळ देखून तूं मुखार बरें लायका ह्या पसत मनशा विशयान कोणेय बडाय चिंतची न्हय पळय न्ही देवाचें उतर सांगता खंयच्या मनशा विशयान ताच्या जन्माया विशयान संवसारी जन्माया विशयान बाडाय उलोवचीच न्हय नीज जावन सक्कडी तुमचेच पावल हें बरें संवसाराचें तुमचेंच मनशाचें
हे मनशा संबंध जाल्ले, संवसारा संबंध जाल्ले. पाऊल जावं, अपोल्लो अपोलो जावं, केफस केफास जावं, संसार जावं, जिवीत जावं, मरण जावं. आता सो वा फुडलो पण काळ संवसारा जावं. संबंध जाल्ले पुगरा येईन तुमचेच म्हणटा. येंग शाश्वत नाही. उडोली भावान उल्लेख केलो, सेवाकाची बरी वळख आसा, सेवाका फाटल्यान वचा नाका. खंयच्या एका संस्थाक आमी आमचो संस्था हांगा एकली बहीण पयलीं बरें सांगलें न्ही तुमकां, एका शिकोवण्यान सांगलें. इतली उर्बा आशिल्ली की फादर खंयची सेवा करूंक हांव तयार आसा, टॉयलेटांक घास म्हळ्यार हांव घासता म्हणून. दुसऱ्या हप्त्यात ती ना हांगा अशें दान घासूंक गेल्या. आनी कितें कारण कितें गोताय, तिणें कारण दिलां. आनी हांगा मागण्या न्हय थंय येयले आमकां सिमिस्त्र ना न्ही, देखून हांव थंय गेलें म्हणून उक्त्यान सांगलां तिणें. संवसारा संबंध जाले शाश्वत नाही भाव भयणीनो. मेल्ल्या उपरांत तुका खंय व्हरतात, खंय दवरतात, खंय घालतात कोणाक पडून गेला. वय मू कोरोनाच्या वेळार कितले जाण बरे गेल्यात, वळून गेल्यात, वय की न्ही. आतां हे म्हणचे ते पोर थंय हांगा वायनाडांत कोण खंय गेल्यात, मातये बंद आसात गे, वळून गेल्यात गे, दर्यान गेल्यात, हांगा येवन हांगा खंय थंय अंकोला ती व्हडल्या ट्रक्का समेत तो गेला. आनी कितें मेळूना ते हातून न्हय तासागी न्हयच्या पोंदा खंय मातये पोंदा आसागी ते वळोन दर्यान गेला आनी दर्या पोंदा आसागी म्हण हातून. पूण ते खंय गेला जाल्यार ताजो जीव खंय गेला, आत्मो खंय गेला, हें गरजेचें. देखून मुखली वळ कितें म्हणटा, पूण तुमी क्रिस्ताची तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. तुमी आमी कोणाचे जायचे. देखून हे देखून आमी बेश्टे न्ही तें ल्हानशेक म्हाका हांगा तावनूच प्रेरण मेळिल्लें. जेजू तो म्हजो, जेजू तो म्हजो, जेजू हांव तुजो, तो म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो जेजू. देखून आसता हे मतीन कशें हांव जेजूचो आनी जेजू म्हजो, हांव क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक जाय. आमी क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत वचो 12 आनी 13 कितें म्हणटा, तूं मात्र न्ही हांव मात्र न्ही, हर एकल्यानी खंयच्याय जाती खातीरचें तें लेखीक नाकात. कोण उंच, कोण नीच, कोण ह्या जातीचो त्या जातीचो, कोण ह्या कास्ताचो त्या कास्ताचो तें नाका. आमी क्रिस्ता सव एकवटल्या आमगे म्हणलें सवाल ऐका. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत वचो 12-13 आमी सोमेस्तानी, आमी सोमेस्तानी, जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी, स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. एका सत्म्यातय तुवें आनी हांवें आमी पवित्र स्नान घेतलां. आनी एक सत्मो आमकां सोमेस्तांक पिवांचो दिला. देखून आमी क्रिस्ताचो एकवटा. ताच्या पयलींची वळ 12वी वळ, कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. तशेंच तेच परी क्रिस्तातय घडटा. कितें घडटा? आमी सोमेस्तानी क्रिस्त सवे. देखून ताणें म्हणलें सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या आमी एकवट. देखून जेजू निमाणे कितें म्हणा, खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्या. हांव येतलो आनी हांव तुमकां आपोवन व्हरतलो खंयसर बापाच्या घराक. कोण येवन आपोवन व्हरतलो? देखून हांगासर आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा तर थंयसरी सोम्याच्या एकवटांत सर्गीच्या राजांत देवाच्या महिमेंत आमी भागीदार जातले. वचू एकवट आमी हांगासर जोडया. आनी कोणें तो एकवट क्रिस्ता सवें जोडला तांचे सवें आमचो आत्मीक एकवट जोडून ह्या दैवी कुटुंबाचे सांदे जावन जेजूक सांगाता घेवन देवाक महिमा दिवंक आमी करपा मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्व जीवन मोजे
जीवन मुझे स्वीकार तू कर, ओगानते भर करते हैं अर्पण मुझे, स्वीकार तू कर, ओगानते भर करते हैं अर्पण मुझे. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा म्हणता तसलेच जावं म्हणून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकानी महिमेक आमच्या निकेपोचे बेचादावाक समीस पौत मानून घे. स्वर्गीच्या बो मोगाळ बापावर ते भाग आज आमचे तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो स्वामी म्हणून स्वीकार करून ताच्या एकवटांत जेवन तुझ्या एकवटांत येवंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय. देखून सदांच या विश्वासांत आनी बावटांत जेवन तुका साक्ष जावन आनी बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजो भारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबाता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेरान ससनाच्या देवा सर्व खळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदरान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें झैत व्हरून पुना जिवन पण ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पुवी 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 दरबारासो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचे. उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुकाचे. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आटलें पियेयात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरण आसा तेजे पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपूर्ण वडा आस करता. जिवित सोंडी सोडमूची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुवें सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्परा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समे सोडवून वळखल्या बावटना स्वयं सोय बावट गट खातीर कर. त्या कोटांत आमी जे शंकर त्या सदैव प्रिती मोगान सदांच समी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तुमकां आकृत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर ते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. कोमरे देवाची सांगाती बगेन दमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मागीर मागोवंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांचर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सगळ्यार जाता तशी चोख सरान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्राज आज आमकां दी आनी मी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षीत दाव. तशी तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकस्य पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तंतले सर ताच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. दायकोन्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या बरोबर शाणत्र्याक देलांक आमकां तुज्या उदारका कुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां तुझ्या कशा पर्यंत तिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ. तुजी येता रज वर्सल येता ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्याने कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बलाकीन वखत तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमासरांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळो. आमेन. Gesù muso moca susurrio, Gesù muso shanti sodario, Gesù muso moca susurrio, Gesù muso shanti sodario. tace bari condina, tace sarco mensona, Tace bori colina, tace cerco melsona. sadas muso patine so, Sedans muso patiene so. Gesù muso devaci sceli, Gesù moji disaci sauli. Gesù muso devaci sceli, Gesù moji disaci sauli. Tace bori colina, tace cerco melsona. tace bari conina, tace sarco melsona. Sedans muso patiene so. sadas muso patine so. Gesù muso ginie so uswa, Gesù muso kudin lo uswa, Gesù muso genie so uswa, Gesù muso kodit lo uswa. tace bari conina, tace sarco melsona, tace bari conina, tace sarco melsona. Sedans muso patiene so, sedans muso patene so, sedans muso patene so.
सदांच म्हजो पातयेणेसो. प्रार्थया. बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां तुजी खरी वळख दिवन ताच्या सो एकवटले आमकां तुवें स्विकार केला आनी तुजी भुरगीं म्हणून देखून सदांच तुका विश्वासीर रावूंक आनी बापा पुता पवित्र आत्मे एकवटांत रावून हो एकवट सदांच सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केट ट्रस्टाचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर आनी येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालून बसून याद क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड